आमच्या बाबा सोर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे असो. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान जेजू सवे एकवटोन वांटो घेवच्याक. भयणीनो आनी भावनो, तुमची खाजगी मागणी आसात ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून ह्या मिसान वांटो घेतना आतां 3 वस्तू आमी मनांत हाडया. पयलें वाचप आमकां म्हणटलें आमी प्रमाणीकपणान भोवंक जाय. कशें? प्रमाणीकपणान दोया मोया दाखोवंक जाय. कितें? दोया मोया. आनी तिसरें, देवा कडेन खालतेकायेन चलोंक जाय. कशी चलोंक जाय देवा कडेन? खालतीकायेन. आतां आमी प्रमाणीकपण, दोया मोया, खालतीकाय दाखयल्या. वय दाखयल्या आसतली, पूण घोडेक दाखोवंकूय ना. ह्या पातकां पासत आमी दूख दवरया आनी देवाची गोठाय मागया. अदीक आनी अदीक जेजूक एकवटोन ताची सारकी जावंक. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. तूं पातक्यां कापूंक आयलाय, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोर्प दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. कोणवाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दोयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक भर. भावार्थान, बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मिकेस प्रभाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुर्वेस्पोर कितें सांगता तें आतां आयक. उठ, तुजो कोटलो पर्वतांच्या कानार पडटा तसो मांड आनी दोंगरार तुजो थाळो आयकूं. पर्वतानो, सर्वेस्पराची फिर्याद आयकात. प्रितुमेच्या बुन्यादीनो कान दियात. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर घराणे घालता आनी इज्रायलाचेर आड वाद विवाद करता. म्हजे पोरजे, हांवें तुका कितें केलां? हांवें तुका कसली दूख दिल्या? म्हाका जबाब दी. इजिप्ताच्या देशांतली हांवें तुका भायर काडली. गुलामपणाचे घरांतली हांवें तुका सोडयली. तुमचे मुखार मोइजेसाक, आरोनाक आनी मिरयामाक धाडली. कितें म्हूण घेवन हांव सुर्वेस्परा मुखार वेतलो आनी सर्गीच्या देवा मुखार कसो सरपडटलो? ताचे मुखार होम घेवन वेतलो वो एका वर्साचे पाटकुल्याक. हजारांचे हजार मेंढरे बेठयले म्हूण आनी तेलाचे वाळ केले म्हूण तो प्रसन्न जायत? म्हजी चुकींक लागून म्हज्या मालगोड्यांक ओपून दिवं? म्हजे पातकां खातीर म्हजी कुडीचें फळ बेठोव? मनशा, कितें बरें तें तुका दाखयलां आनी देवा कडेन काल ती कायन
प्रमाणीकपणान भोंव दोया मोया दाखय आनी देवा कडेन काळतिकायेन चल इतलेंच पुरो हेंच सर्वेस्पोर तुजे लागीं मागता. देवाचे उतर हे देवाचे वर उपकार. आमचो जबाब जातलो प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हणया प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. योद्न करून म्हजो करार मानून घेतिल्ली म्हजे पोरजेक म्हजे मुखार जमोवन हाडात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता देखून मळब ताचे नितीवंतपण परगट्टा. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुजे योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुजे गोरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुजे हिंडांतले बोकडेय बी म्हाका नाकात. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हजी आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें उठवता आनी परत परत म्हजो करार तुजे वंटाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीची कोत्ताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कोतुबां आनी हांव वगो रावचो. तुजे सारको म्हाका करून सोडटाय. तुजेर फिर्याद मानता. तुजे गुन्यांव तुजे मुखार घालता. जो कोण दिनवासनेच्यो योद्न बेठयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिसेव्यांतल्या थोड्यांनी जेजू कडेन उलोवन म्हणलें, गुरुजी, तुजे कडली आमकां एक खुणां पळोवंक जाय. ताणें अशी जाप दिली, खोटी आनी घातकी संस्कृती तिका एक खुणां सोदतात खंय. पूण जोनास प्रवाद्याचे खुणे विशय तिका दुसरी खुणां मेळची ना. म्हणजे जोनास 3 दीस आनी 3 राती माशाच्या पोटांत आसुल्लो तोच मनशाचो पूत 3 दीस आनी 3 राती दर्याच्या पोटांत आसतलो. जोनासाचें प्रवचन आयकून आपलें जिवीत बदल्लें देखून निनेवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे संस्थी बरोबर उबो रावतलो आनी तुजो गुन्यांव कोत्तलो. आनी पळयात, जोनासा परोस व्हडतो हांगा आसा एकलो. दोखिनीची राणी पृथ्वीचे शिमेर थावन आनी सोलोमावाचें शाणेपण आयकूंक आयलोली देखून जोडटेच्या दिसा हे संस्थी बरोबर उबी रावतली आनी तिचो गुन्यांव कोत्तली. आनी पळयात, सोलोमावा परोस व्हडतो हांगा आसा एकलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. जेजून इतलें शिंकयल्लें आनी लोक म्हणटालो आमच्या गुरू भाशेन तो शिंकयना, तो अधिकारान शिंकयता. इतली ताणें खुणां केली. ते म्हणटा आमी केन्नाच असलीं खुणां पळोवंक ना. आनी हे आतां फारिजेव आनी सादुकी म्हणटात आमकां आनी एक खुणां दाखय. कसली खुणां जाय तांकां? विजमितां जाय तांकां. गडगडो पावस आयलोलो, एलियासान हाडलो ते परी.
ना. जेजू म्हणटा तुमकां हांवें कितलेंय दाखयलें जाल्यार तुमचीं काळजां धारून केलेलीं आसा तुमी. जोनास ताका देवान सांगलेलो निनिवे वच म्हणून, तो वचोंक नासलेलो. कित्याक कित्याक म्हणून देवान तांकां काकूट दाखोवंक जाय, मरोनी तांकां अशें म्हणून ताच्या मनांत आसलें, ताका लागून तो पोवतालो. देवान ताका ताचें परिवर्तन केलें आनी तो आयलो आनी देवाचें उतर ताणें तांकां परगोटलें. आनी निनिवेचो लोक तुमी आयकलेलें आसा, रोखडेंच आयकोन सगळीं जाणां राजा पर्यंत साकोट्यान बसोन उपास करूंक लागलीं. तांचें हें सगळें पळोवन देवान तांकां कृपा, दया आनी भोगसणें दिलें. आतां दोखींची राणी सोलोमोनाची जाणवाय कोणें दिल्ली जाणवाय? ताणेंच देवा कडेन मागलेली न्हय, आनी देवान ताका तें शाणेपण दिल्लें. आनी जेजू ताचे परस व्हड म्हणटच हांगसर जेजूक आमी अणभवता, आनी तरी पूण तुमचीं काळजां धारून आसा कशें म्हणून ती. भयणीनो भावनो, कितली आमी जेजूक अणभवता मिसांतल्यान दर दिसा आनी ताच्या उतरांतल्यान आनी मिसांतल्यान. तर म्हजे भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं जाणां आयज पयल्या वाचपान सांगलां ते प्रमाणे प्रमाणीकपणान भोंवया, दया मोया दाखोवया आनी देवा मुखार खालतेकायेन चलया. हें सगळें घडच्याक आमच्या हात अशें वणटीयेन धरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता, कुडींत, मनांत, ओतम्यांत, पांयाची बोटां सावन हिजोतान तकले मेरेन सगळें आमचें गोच जेजून भरलेलें आसा. सगळें आमचे भितर आहा तितलें जेजू सगळें उफेता. सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या नांवान सगळें भितर आहा तितलें भायर काडया. ताचें दवरलें की तें नितळ निर्मळ जाता. बरी वस्तू उदेक बरी करून तो आमकां परतून दिता. वायट आहा त्यो काडटा आनी ताचें बरेंपण आमचें सगळें भरून काडटा. 5 मिनटांनी आमी सारकीं जेजून पूर्णपणे बरोवन येतले हांव आनी ताचें सगळें आमकां जिवंक सोंपेपणी घडटलें. हे परी तर आमी रातचीं करीत जाल्यार मागीर आख्खी रात मागण्याची जाता. सकाळीं उठलीं म्हणटच ताका एकवटान उठलीं की आख्खो दीस आमी जेजू बरोबर सारूंक आमकां कृपा मेळटा. कित्याक रातभर आमी जेजून चाद जालेलीं आसता आनी सोंपेपणी कसलेंय येवं, आमचे संकश्ट येवं, बरेंपण येवं, सगळें आमी जेजू सवें धरून ताका आमी महिमा अर्गां दितले हांव आनी ताका आमी वाखाणटले हांव. कित्याक वायटांतलीं तो आमकां निवाडटा आनी आमचें सगळें बरें करून घडोवन हाडटा. सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून मागया. आमी सगळीं थोटकलेलीं आसा, सगळीं भिरांतीन जियेता. सगळ्यांक हें पिडा रोग मेळटलेंच, लागतलेंच अशें सायंटिस्टांनी सांगलेलें आसा, दोतोरांनी परगटलेलें आसा. आमी फकत तें आडायता, पूण केन्ना ना केन्ना आमकां तें लागतलेंच. पूण आमकां ती घोटाय मेळच्याक आमकांच न्हय पूण सगळ्या लोकां पासून आमी मागया आनी म्हणया, सोर पदवेदार आनी काकळुत्सार देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागोवंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां भेटवणीच्या वेळार आमचें सगळें जिवीत जेजूक भेटोवया आनी ताचे सारकें अदीक आनी अदीक आमी जावंक लागया.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फॉर्मायल्यो. त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्णायेक पावयलें. तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भोक्तीन ओंपता तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय, तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयुबात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर काली आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. एलियास आनी फ्लावियन तुज्या रोखत्या साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक तूं आमकां गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजळायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरोवन तरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. हूं सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका जय. हूं सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले स्कृशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान साशणे करोराचें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले जे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडी तुमकां मळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तुजे पती बागयोन झुजे, बागयोन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा
सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन. जेजू आमचे सवें एकवटून आसा आनी आमचे सवें तो मागणें करता. हे आमी दृढ विस्वासान बाळगून दवरया आनी सगळीं आमची इंतेसां कितल्याशा लोकांनी आमचे कडेन मागण्यांची विनंती केलेली आसा तांचे पासत आमी मागया आनी म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पुडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्खाय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें नोतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी आनी महिमा महिमा तुजी तुजी ससनाच्या सासणाच्या ससना. ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां सुरगारा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचें सवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची कापलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची कापलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या थंय म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमेन. Jesu mocia deva, aune da giuciak duka. Jesu mocia deva, aune da giuciak duka. हे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. देवा आमचे बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल आनी सर्गीच्या देण्यान तुवें आमकां भरल्याय तो आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांचें सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, केदें व्हडलें देणें देवान आमकां दिलां. घरा सावन आमी मिसान वांटो घेता नाल्यार आमकां कितलें चलोन वचचें पडटालें. आमकां ती आशा आसा इगोर्जेंत येवन कित्याक
ह्या संदर्भांत आमी वाडलेलीं आसा. तरी पूण ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आतां आमी घरांत मिसान वांटो घेता. तर तुमकां सगळें बरेंपण फावो जावं आनी तुमचेर भरपूर आशिर्वाद देवान घालूं. सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा जे आमकां मदत करतात. हे मीस तुमचे फुडें हाडच्याक सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान घरा रावंक तुमकां धाडटा. देवाचे देवाचे. व्हड उपकार.